सगळ्यात पयलीं तुमकां सगळ्यांक नवे वर्साचे परबी नवें वर्स 2025 हें सगळ्यांच्या आयुश्यान बरे दीस हाडटले अशें हांव आशा बाळगितां. आयचे प्रेस कॉन्फरन्स काल आमी एक चीफ ऑफिसर AO सगळे म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर हेड क्लार्क आनी काल हांवें एक नवे चीफ ऑफिसराक आनी सगळे एमाक नवें डायरेक्शन दिलें कडेन सो आमचे म्युनिसिपालिटी कडेन 5 म्युनिसिपल इन्स्पेक्टर आसात, मार्केट इन्स्पेक्टर, एक लेडी आसा. ती लेडी मार्केट इन्स्पेक्टर म्युनिसिपालिटीक इन्कम दिवपाक बसतले. जे बाकीचे 4 इन्स्पेक्टर आसात हांकां आमी 2 मडगांव आनी 2 जाणां फातोर्डाक डेप्यूट केले कडेन आसात. आनीक 4 इन्स्पेक्टरांक वॉर्ड टोटल 25 डिवायडेड बाय 4 म्हणजे 8 वॉर्ड आनी एकल्याक 9 वॉर्ड अशें वॉर्ड डिस्ट्रिब्यूट केले कडेन आहा. ऑफिशियली ऑर्डरी काडले कडेन त्या आतां फाल्यांच्यान नवें वर्स कॉमेर्स जाता. हांवें तांकां टोटल काल डायरेक्शन दिले कडेन चीफ ऑफिसरान ऑर्डरी काडून दिले कडेन आसा. फाल्यांच्यान 1 तारीख नव्या वर्साचे 1 तारीख फाल्यां 2025 टोटल फाल्यांच्यान रिकवरीचेर स्ट्रेस दिल्ले वतले. टोटल म्युनिसिपालिटीचो फोकस रिकवरीचेर आसतलो आनी हो कसो पर्यंत आसतलो हें हांव तुमकां थोडें ब्रीफ करतां. 4 इन्स्पेक्टरांक वॉर्ड वांटून दिले कडेन आसा. 2 जाण फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी घाल्यात. तांकां हांवें ऑफिसय आमची जी म्युनिसिपालिटी गॅरेज आसा थंय तांकां ऑफिस सद्या टेम्पररी कर म्हणलां. थंय टेबल्स घालून बरें म्हणल्यार एकल्याक गांधी मार्केटान ऑफिसां बसपाचें, एकल्याक न्यू मार्केटान वचपाचें. हांवें चीफ ऑफिसराक डायरेक्शन दिलें कडेन एकूय इन्स्पेक्टर 4 एकूय स्पॉट म्युनिसिपालिटी येवन दवरचो ना. हें म्हजें सामकें स्ट्रिक्ट धोरण. ताणें 4 जाणांनी हांगा वचून आपआपल्या जागो येयलो थंय वचून बसचें आनी तांचें काम तांकां 4 जाणांक 8 वॉर्ड वा एकल्याक 9 पडटा 25 अशें कारणान तांकां काम पर डे एक इन्स्पेक्टरान 10 प्रिमायसीस आयडेंटिफाय तांकां ऑलरेडी एक लिस्ट करून दिले कडेन एक शीट करून दिले कडेन आसा. ताजेर बरयले कडेन आसा सिरियल नंबर, नेम ऑफ द ओनर, कॉन्टॅक्ट नंबर, ट्रेड लायसन नंबर, हावस टॅक्स नंबर. प्रत्येक पर डे कंपल्सरी ताणें 10 प्रिमायसीस आयडेंटिफाय करपाच्यो. ताणें वचून चॅक करपाचें ताका ट्रेड लायसन आसा काय ना, तो ताका हावस टॅक्स आसा काय ना, ताका सायनबोर्ड आसा जाल्यार सायनबोर्ड आसा काय ना हें ताणें चॅक करपाचें. आनी प्रत्येक फ्रायडे ताणें तो रिपोर्ट जे सोमार ते शुक्रार पर्यंत 5 दीस जाता म्हणजे 5 दिसाचे पर डे 10 म्हणल्यार 5 दिसाचे 50 जाणां तो रिपोर्ट हाडून ताणें AO रिकवरी ऑफिसरान चीफ ऑफिसर रिपोर्ट सबमीट करपाचो. ताजो आमचे RO जे रिकवरी ऑफिसर RO आसा तो जे डिटेल दितलो ते RO ताजी पळयतलो आनी तांकां समज कोणें ट्रेड लायसन घेवना इलिगल धंदो म्हणजे विदावट ट्रेड लायसन चलयता, सायनबोर्ड आतां सायनबोर्ड नासतना चलयता जाल्यार RO ताका नोटिसीस इश्यू करतलो आनी ताका तें ट्रेड लायसन घेवपाक. आमचो मुद्दो एकलो कांय हॅरेस करपाचें अशें ना. जे कोण शॉपवाले जे कोण प्रिमायसीसवाले खंयच्याय म्युनिसिपालिटी ज्युडिशा भितर विदावट ट्रेड लायसन जे धंदो करतात ते आमी सगळे आमकां डेटाय मेळटलो आनी आमकां सगळें हेंय डेटाय मेळटलो म्हणजे कोण कितें चलयता काय ना. सो हो एक्सर्सायज फाल्यांच्यान इम्प्लिमेंट जातलो. तातूंत भितर कोणीय इन्स्पेक्टर समज ही ड्युटी करपाक आपलो फेल जालो तो ताजेरूय एक्शन घेतली वतली. हांव चीफ ऑफिसराक डायरेक्शन दिलां आनी हांव कोणाचें गय करचें ना. कारण मडगांव म्युनिसिपालिटीचें क्रिटिसिजम खुबशें जाता आनी खरेंय आसा तें हांव मान्य करता. कारण आमी रिकवरीक आमी खुबशे कमी पडटा कित्याक आमचो सॅलरी जाता आतां 2-2.5 कोटी सॅलरी जाता. आमी रिकवरीक आमची खूब दाखयता पण दाखयता तितली ना ती. हो एक्सर्सायज करतकीर फाल्यांच्यान 1 तारखेर जो फाल्यांच्यान कोण इन्स्पेक्टर हें काम करपाक निघले हांवें चीफ ऑफिसराक काल सगळ्यांक सांगले कडेन आसा. जो कोण चीफ ऑफिसरान तांकां सगळ्यांचे काल डायरेक्शन आपूण तुमचें स्ट्रिक्टली एक्शन घेतलो. इवन आपूण तुका मॅक्झिमम कितें करपा तें तुका कोण सर्वीस करपाचें तर कोण डिनाय करतात जाल्यार आपूण तांचें स्ट्रिक्शन केलें. चीफ ऑफिसरान काल सगळ्यांक तांकां डायरेक्शन दिले कडेन आसा. सो फाल्यांच्यान हो एक्सर्सायज कमेस जातलो. हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता जी ताणें कोणें ट्रेड लायसन बी घेवना ताणें आपआपल्या बेगीन ट्रेड लायसन काडचें लोकांक विनंती करता. कोणेंच रावची न्ही. खूब कडेन आसतालें कित्याक विदावट ट्रेड लायसन स्वता हांवें म्हज्या वॉर्डाचे
वोडाफोनाच्या इन्स्पेक्टरान घेवन टोटल वॉर्ड सर्वे केल्ले कडेन आसा, टोटल डेटाबेस केल्ले कडेन आसा. 40% लोकांनी अजून ट्रेड लायसन घेवना, विदावट ट्रेड लायसन तशेंच धंदो चलयता. खुबशे प्रिमायसीस पळयले हांवें, एकच शॉपां भिकरन आनी कनेक्टेड आनी 2-3 शॉपां आसा. मुखाल्ली शॉपां ट्रेड लायसन घेतला, फाटली 2-3 शॉपां इलिगल चलयता. आनी टोटल सर्वे केल्ली वरती. हांव तांकां चड टायम पर डे 10 प्रिमायसीस तुमी आयडेंटिफाय कर म्हणा. पर डे 10 प्रिमायसीस म्हळ्यार मॅक्सिमम 10 प्रिमायसीस. समज गेलो अमके शॉपार, फॉर एग्जाम्पल एक्स तेगे शॉपार गेलो, ताजें नांव, ताजो कॉन्टॅक्ट नंबर, ताजें स्टायल ऑफ बिजनस, ताजें ट्रेड लायसन आसा काय ना, ट्रेड लायसन घेतला सायन बोर्ड आसा काय ना, सगळें चॅक केलें वतलें. आनी तो रिपोर्ट हाडून AO रिटर्निंग RO रिकवरी ऑफिसरान COक सबमीट करतलो. ताजेर मागीर आमी तांकां कोणें घालून ताका नोटिसीस ताका लेटर करतलो, तुमी बाबा अमके दिसा भितर ट्रेड लायसन काड, हें काड तें काड. अशें करून सगळें आमी फाल्यांच्यान इम्प्लिमेंट जाता. हें हांव सायज तुमचे मुखार दवरतां. हांव सगळ्या मडगांव ज्युडिशनाच्या भितर कोण जितलेय कोण आसात तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता, जाणें कोणें ट्रेड लायसन काडूं ना ताणें बेगिना बेगीन ट्रेड लायसन कोणें घेवचें. कितें डिफिकल्टी आसा फिजिकली आमचे नजरे मुखार हाडच्यो, आमी त्यो रिजॉल्वूय करपाक जाता. कांय खंयच्या खुबश्यो थोडे कोण डिफिकल्टी आसा, थोडे कोण रेंट भाड्यान रावतात घेतात शॉपां, थोडे कोणें भाड्यान लीज भाड्याक घेतल्या आनी ओनर ताका NOC दिना. म्हणजे कोण 20 वर्सांले 22 वर्सांले 25 वर्सां चलयतात आनी तांकां ओनर आहा तो ताका भायर काडपाच्या दृश्टिकोनाचें आसता, ताची इंटेंशन ताका भायर काडपाचें. म्हणटच चड वर्सां गेल्यार भायर वचूंक शकना म्हणून तोय तसो एक धंदो चलयता. लीज एग्रीमेंट नासतना धंदो ताजेर आमी विचार करतात, आमी लिगल एडवायस बी घेवन ताजेर विचार करतात. सो हें काल डायरेक्शन सगळें MIAक दिल्ले कडेन आसा. आमी लोकांचेरच न्ही, आमी MIAकय डायरेक्शन दिल्ले कडेन आसा. एकूय MIA तर हें काम करपाक समज चुकलो कितें जालो ताजेर एक्शन घेतली वतली. 10 प्लेसीस आयडेंटिटी करप म्हणल्यार व्हडलेशें काम न्ही. आमी ताजें पयलीं म्हणलें 20, हांवें म्हणलें 20 नाका, डायरेक्ट म्हणलें 20 नाका, पयलीं म्हणलें 10 करया. पर डे 10 करपाचें, आठवड्याक 50 जाले एक इन्स्पेक्टराचे. 4 जाण इन्स्पेक्टराचे, आठवड्याक 200 प्रिमायसीस जातली. एटलिस्ट 200 प्रिमायसीस पर वीक आमी प्रत्येक फ्रायडेक तांकां रिपोर्ट सबमीट कर म्हणला. नेक्स्ट विकाक, ह्या विकाक कितें रिपोर्ट सबमीट केला तर नेक्स्ट विकाक ताजें करस्पॉन्डंट RO फॉलोअप करतलो. कोणें ट्रेड लायसन घेवना ताका आमी ट्रेड लायसन अश्यो अश्यो जवळपास अशें आसा की 50%, 40%, 45% प्रिमायसिसान विदावट ट्रेड लायसन हें काम चालू आसा.